जेई एडवान्स 2026 परिक्षेत एस्टेलर अकॅडमीच्या कितल्याशाच विद्यार्थ्यांनी गुणवत्ता वळेरेंत टॉप केला. Esteller higher secondary school of एक्सेलन्साचो विद्यार्थी जोशुआ कुंजदेसू जेई एडवान्स 2026 परिक्षेत गोंयांत पयलो आयलो. तशेंच सांसिया प्रभाकरन ही विद्यार्थिनी बिटसेट 2026 परिक्षेत चलयां मदीं पयली आयली. जोशुआ आनी सांसिया हांचे व्यतिरिक्त हेर जायते विद्यार्थी हायर रँकान जेई एडवान्स्ड परिक्षा पास जाले. हे सगळे विद्यार्थी देशांतल्या नामनेच्या आयआयटीजां मदीं प्रवेश घेवपाच्या तयारेंत आसा. जेई एडवान्स परिक्षेत पास जाल्ल्या सगळ्या विद्यार्थ्यांक प्राचार्य योगेंद्र सिंग सिकरवार हांणी शुभेत्सा दिवन तांची तोखणाय केला. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.